पळय हांवें कालूच तेजो आमच्या गोंयच्या सीएमाचो स्टेटमेंट पळयला आनी आयकलां हांवें तेणें एक प्रेस घेतलां पळय तें रिगार्डींग पीटबुल बॅनिंग ऑफ पीटबुल आनी रॉटवेलर आनी तेज्या उपरांत तेणें सांगलां हें आपण ऑर्डनन्सूय हाडटलो म्हणून हेची जाली 2 दिसांची असेंब्ली जाली ते प्रायवेट मेंबर बील हाडून ते डिस्कस करूं येताले वॉट वॉज द हाश ऑर्डनन्स हें जे प्रिविलेज हेचेर कॅबिनेटाचेर हेचेर प्रिविलेज हें करून आनी ऑर्डनन्साक वचपाक योग म्हाका दिसता योग कितेंय तरी हितून हें आहा पूण योग सांगूंक कोत्ता हें आतां पयल्या सद्या हांवें सांगूंक कोत्ता की जावं घेतलां तें बरें आहा कित्याक हे पीटबुल आनी रॉटवेलर पळय ही दोनी प्राणी मातशी एग्रेसीव म्हणजे चडूच एग्रेसीव तांकां त्या भाशेन तो ट्रेन करिना त्या भाशेन तेंची स्पेस दिना आनी त्या भाशेन ताका तो सांबाळना बऱ्या भाशेन ती जे पळय हे स्ट्रे इन्सिडंट जाल्या ते जावंक शकता चड तेजेर कांय चड उलोवपाक वचना कित्याक हांव एक डॉग लवर आनी आमकोड्यानूय आहा आनी आमी वेल मेंटेन केल्या आनी कितें आहा पळय कोहें आहा पळय ती एका कमांडाचेर आहा पुणून हें आतां पळय एक कॅबिनेट एप्रुवल केला प्रिविलेज यूज केल्या आनी पळय ऑर्डिनन्साक वयता आमचेर हेका लागून आमचे ते एक स्ट्रे इन्सिडंट जाल्या आनी तितून एक इशू जाला म्हणून पूण ते स्ट्रे इन्सिडंट जाल्या त्या आख्ख्या गोंयकारांक तेजेर तितलो एफेक्ट जायना एफेक्ट जाता आमचे पळय हे बाउन्सर हें आहा पळय ते कोत्तात पळय मोर दॅन द एफेक्ट तेंचो बाउन्सराचेर लोकांक डिस्प्लेस कोत्तात घरांतली भायर काडटात लोक त्रास जाता हे बाउन्सर तेजेर हें करूंक जाय एप्रुवल घेवंक जाय कॅबिनेटाचें एप्रुवल घेवंक आमच्या गोंयांक काबार जाता उदकाक आमी मरतले म्हादयचें काबार जालें तेजेर हें करता ऑर्डिनन्स हाडूंक जाय दुसरें म्हणटा पळय तें आमचें लॉ एंड ऑर्डर सिट्युएशन आमचें काबार जाल्लें कोणें ना तेजेर हें करूंक जाय विचार करूंक जाय तेजेर ऑर्डिनन्स हाडूंक जाय ड्रग मेन्स वन ऑफ द मेजर इश्यू ड्रग मेन्साक लागून इतले आमचे नांव पिड्यार जाला हिंगाच न्हू आख्ख्या संवसाराक आमचे ड्रग कॅपिटल ऑफ इंडिया म्हणून आमचें हें जाता तेजेर ऑर्डिनन्स हाडून तें कटल करूंक जाय पूण आमचो गोंयचो चीफ मिनिस्टर म्हाका दिसता ह्या प्राणीचेर हाडून दोन भाशेचेर आनी ह्या सुण्याचेर हाडून कितें साबर करूंक वता आमकां मेन इशू आहा तूं आमचो चीफ मिनिस्टर गोंयचो तुजो सगळो हें आहा पूण राज्य अमावंटाक आमकां कितें सोसायटीक गोंयांक कितें पळय हें जाता तेजेर तुवें इशू हाडूंक जाय तेजेर तुवें ऑर्डिनन्स हाडूंक जाय तें तुवें सांबाळपाय लॉ एंड ऑर्डर आमची कॉलेप्स जाल्ले क्रायम रेट वाडलेले कोणाना एक्सिडेंट रेट आमचे पळय मरतात पळय तेजेर येत फ्यू इन्सिडेंट हें जालें पळय जे स्ट्रे इन्सिडंट जाल्या पळय तेजेर आख्ख्या गोंयांक लागता पळय तें दाखयता तूं केलांय तें बरें आहा ओ इशू हें घेतला पळय तो बॅनिंग ऑफ द पुणून तुवें एट द सेम टायम बींग अ चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा तुवें हेचेर नदर मारूंक जाय गोंयचे आमचे नांव पिड्यार केला गोंयकारांक आमकां मार पडटा हिंगाय मार पडटा हिंगाय अटॅक कोत्तात आनी भायर स्टेटीन गेले पळय लोक मरता तेजेर कितें घेतलाय तुवें हेचेर तूं कटल कर हेची आमकां सुरक्षा दी गोंयकारांक डिस्ट्रॅक्शन जाता मेगा प्रोजेक्टार भायल्या लोकांनी भायल्या स्टेटीच्या लोकांनी तेणी आमचें इन्वेजन केलां तेचेर कितें कोत्ताय हे कुत्र्यांचेर तूं हें हाडून आमकां कितें सांग आमकांय कुत्र्यांच्या बाराबरी उडयता पळय तें जालें